A 500 mm water pipeline running alongside a main road burst under high pressure on Tuesday at Karapur Vijayanagar, resulting in the wastage of thousands of liters of water. The force of the burst also caused severe damage to the road, washing away a significant portion of the asphalt surface. Engineers, contractors, and concerned officials rushed to the site and have begun inspection and damage assessment. आयज आमचे रॉ वॉटर 500 MMCI पायपलायन ब्रेकडावन जाल्ले कारणान वाहतूक हांगा भरपूर आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांनी काळजी घेवपाची की ह्या रस्त्यार मातशी स्पीड कमी करून कित्याक टर्न आसा कारणान आमकां ब्रेकडावन जाला तो बी दिसना, गाडयो येता ते बी दिसना. सो लोकांनी मातशें हेची काळजी घेवपाची. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार आमी ऑलरेडी आमचे इंजिनियर्स आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सायडीर आसा आनी आमी ते जाता तितके पर्यंत आमी सेफ्टी पर्पज आमी आतां सद्या आमी सायनबोर्ड घातलेले आसा, बॅरिकेड घातलेले आसा आनी आमी जाता तितके आमचे जर हे जाले म्हणजे एक 4-5 सुमार जाले म्हणून मातशें आमकां लेबर हाडपाक इश्यू जाता. पण कॉन्ट्रॅक्टर ट्राय करता आपले लेबर खंयसून ते हाडपाक, कित्याक तेजे लेबर आसा पळय ते रिमोटाक आसा. सो हेतून हांव तुमकां फक्त आव्हान करता की मातशें तुमी रोड सेफ्टी धरून आनी रोडाचे म्हणजे काळजी धरून मातशें वाहतूक मातशें स्लो करून हांगासून वचपाचें. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार जेन्ना बस जाली लायन आमची तेन्ना बस जाताना रस्त्याचे कडेक आसा म्हणून लायन ती बस जातकूच रस्त्याचो कोनलर तो माती आसा पळय ती केव जाला. सो हे बी खात्री घेवपाची की वयताना मातशें स्लो वचपाचें आनी मातशें लेन सोडून मातशें रावपाचें. Like, subscribe and get notified.